आमची गोयची राजधानी पणजे आम्ही पाटो ह्या जाग्याचेर आसा. मनोहर पर्रीकर आसतना ह्या जाग्याचें डेव्हलपमेंट जाल्लें तेन्ना ते जाग्याची किंमत न्हू 2 रुपया काय 2.5 रुपया पर स्क्वेअर मिटर आसली आनी गोवोरमेंटाक जागो जाय म्हणून हांगा गोवोरमेंटान जागो घेतलो आनी हांगा भव्य अश्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो जाल्यो. एक म्हत्वाचो भाग म्हणजे तुमकां खबर आसतली पणजे आमच्या पणजे शहराच्या कुशीक मांडवी रिवर आसा. हाय टायड आनी लो टायड आसता न्ही रिवर जी आसा मांडवी रिवर एक हाय टायड आनी लो टायड आसता आनी हे जे फिलिंग जे केल्लेले आसा हेजो रिजल्ट कितें जालें न्ही की जे इंजिनियर आमचे बरे बरे इंजिनियर जे आसा तेंच्यांनी आयज जो डिझायन केल्लो आसा आनी प्लॅनिंग केल्लेले तांकां खबर आसा गटरां कशी आसपाक जाय, कितकी रूंद आसपाक जाय, कितकी लांब आसपाक जाय हे खबर आसा. जे डायरेक्शन जे गटराचे आसा न्ही ते तेंच्यांनी सारकें केल्लेले ना. हेजो रिजल्ट कितें जालें हांगा उदीक भरोन येता आनी भरोन उरता आनी व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो जाल्लेले आहा. आमचे गोंयकारांचे बिल्डिंगे व्हडले ना हांगा. हे सगळे आमचे नॉन गोंयकारांनी हांगा बिल्डिंगो बांदलेले आसात. तुमी पळोवंक शकता 2 रुपया 2.5 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जमीन घेतले आनी हेजो रिजल्ट कितें रेव्हेन्यू कोणाक मेळ्ळो, कोणी खाल्ले आनी आयज भोगता आमचे गोंयचे भाव. आनी हांगा म्हत्वाचो भाग म्हणजे टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग हांगा ऑफिस आसा. हांगा सिनियर टावन प्लॅनर बसतात, व्हडले व्हडले इंजिनियर हांगा बसतात. ते गोवोरमेंटा कडसून पगार घेतात. आमचो लोक तांकां टॅक्स पेयर म्हयन्याच्या म्हयन्याक टायम टू टायम टॅक्स फारीक करता आनी तांकां पगार मेळटा. हेजो रिजल्ट हो गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणटा तुमी येयल्ले दिसा आमकां पयशे कमी पडटा म्हणजे आयज कमी पडटा जर तुमी पयशे आमचे कडल्यान घेता. आमी जेतात खातात तेजेर टॅक्स प्रत्येक गोश्टीक आमचे कडल्यान तुमी टॅक्स घेता. टॅक्स दिल्या उपरांत आयज आमी हे भोगता. गाडी जर हांगा हाडली गाडी बुडटा, गाडीचो स्टार्ट मारिना फुडें आमकां फर्स्ट गियरान जर आमी जर गाडी जर सायलेन्सरान जर उदक जर गेलें गाडयेचें नुकसाण आमकां जातलें. स्कुटरीन जे आमचे भुरगे येतात हांगा शिकपाक येतात कोण कामाक येतात, लोक चलत वयता आसतना फुटपाथीचेर नेट्टान चल्ले भुरगे आमचे भिजतात, इस्कॉलान वचपी आसता. पूण सरकारा कडेन प्लॅनिंग कितें आसा आनी आमकां सांगता भिवपाची गरज ना म्हणटा न्ही. आमकां तुमी सांगपाचें भिवपाचें न्हू कित्याक काय म्हणून. भिवपाची गरज जर ना म्हणटा न्हू आमी प्रत्येक गोश्टीक भियेता मरे. आतां उलोवन गेल्यार तुमी कितें तरी म्हणटात BJP वाले आयज अंध भक्त खंयसर आहात रे. तुमी खरें म्हणजे आयज रस्त्यार जे बसतात टावन आनी कंट्री प्लॅनिंगान तांकां हांव प्रश्न करता तुमी प्लॅनिंग कितें करतात. चीफ इंजिनियर जो आसा काल आमचे काँग्रेसचे पदाधिकारी वयर गेल्लेले आसले काल ताका मेळपाक. अरे हे सरकारा कडल्यान इतलो कोट्यांनी पगार घेता म्हयन्याचे म्हयन्याक. हे इंजिनियर बसून कितें करतात. गोंयचे प्लॅनिंग सुवेवस्था कंप्लीट इंजिनियरींग डिपार्टमेंट कंप्लीट एकदम कोलॅप्स जाल्लेले आसात. हे जे आमदार सांगतात हे जे मिनिस्टर जे सांगतात तशें हे आयकतात आनी तेंच्यांनी इंजिनियरांक सदांच कळोवंक जाय हांगा गटरा जी आहा गटरा कितकी रूंद आसपाक जाय तुमी सांगूं शकता. हे आतां कितको मिटर रस्तो रूंद आसा 10 ते 15 मिटर 8 ते 10 किंवा 12 किंवा 15 मिटर रस्तो रूंद आसा. तर तेजे सायडीक जे उदीक जे पडटले हे गटरान गटर कितके रूंद आसपाक जाय, अर्दो मिटर आसपाक जाय काय 1 मिटर आसपाक जाय. तुमी गटराची हांगा जर सायज जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता 40 सेंटीमिटर आसतले. ते सायडीक तुमी आयज कलवट घालून ड्रेनेज बांदलेली आसा न्हू ते मागीर 30 सेंटीमिटराचे पावता आनी उदीक जे खंय वयतले. हेज्या प्रमाणे जे इंजिनियराक जर कळना न्ही जाल्यार तेंच्यांनी कितें करपाचें कन्सल्टंट जे आसात ते येतात ते म्हयन्याचे म्हयन्याक पगार घेतात. कन्सल्टंट कोट्यांनी पगार घेता. हे उलयता कदाचित हांव कमी शिकलो आसतलो कारण हे BJPचे कितें आसा ते ट्रोल करतात. आरे तुमी काय जर आयज सरकार जर तुमी चलयता आतां इंजिनियर आहा तांकां तरी दिसतात बरें तुमकां ट्रोल घरान बसून ट्रोल करपाक तुमकां कळटा. पूण जे कितें सत्य परिस्थिती जी आसा तुमकां आयज देश चलयतात तुमी गोंय चलयतात भिवपाची गरज जर ना म्हणटा तर गोंयचो मुख्यमंत्री 8,000 9,000 कोटी थंय वयता आनी दिल्लीच्या लोकांक सांगता दिल्ली सेंट्रल गव्हर्मेंटान मागता वचून 8,000 कोटी दी म्हणून. 8,000 कोटी घेवन हेज्या पयलीं सरकारान आयज PWD मिनिस्टर जो आसलो फाटल्या दिसांनी सुदीन बाब ढवळीकर तेणी इतके पयशे हाडून कितें केले हांगा. पूण ही वेवस्था आमकां गोंयकारांक ही वेवस्था जर तुमी आमकां गोंयकारांक प्रत्येकाक कळपाक जाय की सरकारान जे मनीस बसलेले इंजिनियर जे बसलेले आयज ते बसतात चायेक बसतात च्या कॉन्फरन्स घेतात आनी चल्ले. हे जे व्हडलें भाशण दिवपाक कारण कितें आहा पळया. दिवपाची गरज जर ना म्हणटा न्हू तर पणजेच्या लोकांक पणजेचे लोक रस्त्यार देवाना. मनोहर पर्रीकराचो चेडो फक्त इलेक्शनाच्या टायमार भायर सरता. हो असल्या गोश्टीक जर भायर सरलो न्हू तो लोकांक घेवन देंव मरे. आनी तूं BJPच्या अगेन्स्ट कसो उलयतलो. BJPच्या अगेन्स्ट फक्त तुमच्या भितर तिकीटीक लागून तुमी झगडटात पूण पणजेच्या शहराक लागून झगडात. पणजे शहर जे आसा न्ही हे आमची गोंयची राजधानी. आमी मागता आमकां प्रत्येकाक अधिकार आसा उलोवपाक. आमी ह्यो आयज उलयलेले आसा आनी हांव सारको अभ्यास करून उलयलो आसा मातशें तुमी लक्षांत घालात. आनी पणजे शहराचे इंजिनियर जे आसा न्ही ते जबाबदार आसा कित्याक लागून मिनिस्टर सांगता न्हू ते आयकतात. हे गटर जे आसा न्हू गटराची सायज रूंद कितली आसपाक 1 मिटर आसपाक जाय हेजे रोडाचे विडता प्रमाणे त्या प्रमाणे तुमी नियोजन केलेलें ना.
सध्या आता सोल्युशन आता कितें सध्या कितें सोल्युशन आता सोल्युशन हे इंजिनियर हाडून हांगा बुडोवपाचें नाक बुडोवपाचें हे इंजिनियर जे बसता न्हू तांकां नाक बुडोवपाचें हेंच्यांनी हांगा हाडून हांगा प्लॅनिंग मिनिस्टर कोण आसा हांगा अर्बन मिनिस्टर कोण आसा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर कोणा कडेन आसा अरे तुमकां जर हांगा व्हडले व्हडले बिल्डिंगां जर तुमी परमिशन जर दितात तुमकां खबर आसूंक जाय मरे कितले मिटर गटर आसपाक जाय ते हांगा सर्वसाधारण बारीक आमच्या लोकांक त्रास जाता स्कुटरीन जे वयता न्हू तेंची आमकां क्यू येता गाडयेन जे वयतात न्हू झप्प करून चल्ले ते दिसता ते कोणाक पळयना वायट दिसता आमकां हांगा पळयात तुमी कोणाक काय पडलेलें ना हांगा फक्त कितें आसा हेंकां हाडून हांगा आयज येवंक जाय हांगा कोण आसा म्युन्सिपालिटीचो कोण मनीस आसा मेयर आसा हांगा कोण आसा हांगा आयतार आसा आयज पावस पडला इतलो आनी इवन सुद्दां मंडे ट्युजडे हे गणित जे आसता न्हू सोमारचे मंगळारचे शुक्रार पासून इंजिनियर म्युन्सिपालिटीच्या कोट्यांनी तांकां म्हयन्याच्या म्हयन्याक आयज व्हिडिओ आमच्या स्टाफाक अख्ख्या गोंयान जे स्टाफ जो आसा न्हू गोवोरमेंटाचो एकदम मरे कितें जाल्लो आसा तेंच्या हातीन मोबायल बसता मोबायलाचेर इल्लेले आसता कामाचेर म्हणटा ती लक्ष ना गव्हर्मेंट प्रत्येक ऑफिसान तुम्ही पळयात म्युन्सिपालिटीच्या ऑफिसान पळयात NGPD ऑफिसान वचून पळयात तुम्ही TCBच्या ऑफिस त्यांच्या हातीन मोबायल आसता एक फायल येयली काय ना त्या खंय सायट इन्स्पेक्शनाक गेल्या म्हणटा कोणूच नासता आनी कामाचेर कोण लक्ष घालिना म्युन्सिपालिटीचो पणजेचो स्टाफ जो आसा न्ही आयज तेंच्यांनी हांगा रावंक जाय आसलें आनी हांगा गटराक खंय खंय चॉकअप जाल्यार माफ करूंक जाय तुमकां कोण मनीस दिसताले पळयात हांव हांगालो बाबूश मोन्सेरात MLA जो आहा पणजेचो ताका रिक्वेस्ट करता की सगळीच गोष्ट तुज्या हातीन जावची ना अशी ना जायना पूण आयज जबाबदार जे इंजिनियर आहा न्हू ताका एक्यूज करात आतां ते तुमी गोविंद गावडे काल एक्यूज करता गोविंद गावडे एक्यूज करच्या पयलीं हांव प्रत्येक कलाकारा कडेन मागता PWD ऑफिशियल कितें करता तुमी पळयला PWD ऑफिशियल गोविंद गावडेन ती कन्स्ट्रक्शन केला काय PWD ऑफिसान कन्स्ट्रक्शन केला PWD इंजिनियर जे आसा न्हू ते एकदम बरे मोदेल येत ते आपूण सायडीचेर रावनात कॉन्ट्रॅक्टर आपणाक जाय तशें काम करतात सुपरवायझर आयज सायडीचेर नासता आनी म्हयन्याच्या म्हयन्याक पगार घेता हांव मागता आयज गोवोरमेंटा कडेन गोवोरमेंट ऑफिसर जे आसा न्हू तेंच्यांनी शिस्तीन वागपाक जाय पयलीं गोवोरमेंट ऑफिसान वचना फुडें तेंची जी पोदी तेंची जी कॉलिगां जी आसा ना आमकां आयकची पडटा प्रत्येक गोंयकार जो गोवोरमेंट ऑफिसान जेन्ना वयता न्ही हे गोवोरमेंट ऑफिसर आपूण व्हडले मिनिस्टर कशे जाल्लेले आहा आनी मिनिस्टर हे आमचे हेजेर निवडून दिल्लेले आहात तांकां आमकां पांया पडचें पडटा आनी ते असले MLA हांकां निवडून येवचे म्हणजे हांकां उदकान बुडयलेले बरें हांगा तांकां उदकान बुडोवपाक जाय हांगा परिस्थिती एकदम गोंयची वायट जाल्लेली आसा आनी गोंयचें सरकार एकदम हे आयज भ्रश्ट सरकार जाल्लेलें आहा इतके कोट्यांनी जर पयशे जर तुमी हे बिल्डिंग व्हडली व्हडली दिसतात पूण सायडीक तुमी पळयात कितें जालां तें हांगा घाण आसा गटर आसा ते सिवरेजचे पायप जे हांगा जे टच केले हाका सेंटरा मदीं घातलेले घाण ही उदीक हे घाणीचें उदीक हांगा लोक जे वयतात कोणाक पायप उडयतात घरा वचून न्हांवपाक जाय घाणीचें उदीक हांगा सोडलेलें आसा हीच परिस्थिती म्हापशान जाल्लेली आसा अख्ख्या गोंयान जाल्लेली आसा हे सेंट्रली तेंच्यांनी सिवरेज पायप कनेक्ट केलेले आनी सगळी घाण हे आतां पळय आतां हो वयतलो आपणा पळय कितें स्कुटर वाटेर बंद पडले कितें करतलो हेका जबाबदार हो BJPचो सरकाराचो मुख्यमंत्री जबाबदार आसा हेका कांयच जमाना येयल्ले दिसा दिल्ली वयता आनी दिल्ली वचून तो स्टोरी सांगता गोंयान अमकें जाय तमकें जाय पूण गोंयाक लागून कांयच जालें आनी कांयच करिना.